आज म्हाका दिसता तो एक विशय आसतलो एस टी समाजा बिलाचेर सो कितें डिस्कशन न्ही आजचें कितें आमी पार्लमेंटान पळयलें खूब लज दिसपा सारकी म्हणजे तातूंत म्हणजे नविदादूय कांय नाशिल्लें कित्याक काँग्रेस पार्टी सदांच गेली 60 वर्सां हेंच करत आयिल्ली आसा आनी तें आज तांणी दाखोवन दिलां. हांगा एसेंब्लीन ते एक उलयतात एस टी बांदवांच्या वावरान आनी तेवटेन तांचे नॅशनल जे लिडर्स आसात नाजाल्यार इंडिया अलायन्स म्हणटा ते आसा ते कितें उलटेंच करता. आज खरें तें बील आशिल्लें तें एस टी समाजाच्या लोकांक ट्रायबल कम्युनिटीक मेन स्ट्रीम हातूंत हाडपाचें एक बील आशिल्लें. तांकां डेमोक्रेटिकली तांचो आवाज उठोवपा खातीर बील आशिल्लें आनी हें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच हाडिल्लें. म्हणून प्रत्येक गोश्ट म्हणजे जी बरी जाताली म्हणजे इतली वर्सां तेच करून आयिल्लें आसा आनी आजूय ताणें तेंच केलें. एक बरें बील आज पास जाल्लें जाल्यार म्हाका दिसता एस टी ट्रायबल कम्युनिटीक आपलें एक रिप्रेजेंटेशन मेळपाचें आनी त्या रिप्रेजेंटेशनान थ्रू म्हाका दिसता तांकां ह्या डेमोक्रेटीक प्रोसेसान मेन स्ट्रिमान येवपाचो एक चान्स आशिल्लो आनी तें जावपाक पावलें ना. ही खरी लज दिसपाची गजाल. म्हणजे एस टी कम्युनिटीचेर केल्लो हो एक अत्याचार म्हणपा येता तुमी आनी हो एक इन्सल्ट म्हाका दिसता आनी ताच्या खातीर आमी ताजो पुराय भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन तर आमी निशेध करतात. पुणून एक सरकाराच्या हातून पसून म्हणजे म्हाका सांगून दिसता की आतां तरी म्हाका दिसता काँग्रेसीन आपलें हें सोडपाक जाय खरें आनी खरें धोरण तें दोन तोणाचें माळवण कशें म्हणटा आमी हांगा एक उलोवप थंय एक करप हें प्रत्येक फावटी तेणें केल्लें आसा. हांगा ते एस टी हाका खातीर झगडटात आनी तेवटेन हांचे जे लिडर्स आसा थंय एस टी समाजाक कशें सकयल उडोवपा जाता तांकां कशें दामून दवरपा जाता जशें तांणी 60 वर्सां केल्लें आसा. ट्रायबल कम्युनिटीक कशी दामून दवरप हेंच केल्लें आसा आनी तें आज तांणी सिद्ध करून दाखयलां. ही खरी म्हणजे घाण आनी घाण गोश्ट आसा ताजो आमी सगळेच निशेध करता. ऑब्जेक्ट केला म्हणजे तांकां ट्रायबल कम्युनिटी केन्ना वयर सरली नाकाच आशिल्ली. भारतीय जनता पार्टी ही एकूच अशी पार्टी आसा म्हणजे जे सगळ्यांक म्हणटात सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपी सगळ्यांत जगातली व्हडली पार्टी जेन्ना खंयची गोश्ट करता ताका विनाकारण म्हणजे ताका कांयच हें नासतना ऑब्जेक्ट करप आनी कम्युनिटीक थंयच दवरप अशें सदांच केल्लें आसा आनी तातूंत भितर नविदाद कांय ना. पूण आमी दाखोवंक कितें सोदतात की आज दोन तोणाचें कशें हें आसता. हांगा ते एक गोश्ट उलयतात आनी थंय तांचे नॅशनल लिडर्स हांकां कापासदार आसा जाल्यार फाल्यां आनी नॅशनल लिडर्सांक आपलें सांगपा जाय तुमी एस टी हाजेर जें पळय हें केलां लास्ट टायम एसेंब्लीन ताणें व्हडलो बोवाळ केल्लो. सो आज तांणी सांगपा जाय आपल्या नॅशनल लिडर्सांक की ना बाबा तें तुमी बील घेवपाक जाय आनी तें पास करपाक जाय. खरोखरोच सपोज एस टी कम्युनिटीचें तांकां एक प्रेम आसा जाल्यार तांकां दिसता की ही कम्युनिटी वयर सरची मेन स्ट्रीम डेमोक्रेटीक प्रोसेसान येवची जाल्यार तांणी सगळ्यांक आपल्या लिडर्सांक सांगपा जाय ओपनली सांगपा जाय आनी मागीर तांणी उलोवपाक जाय ट्रायबल कम्युनिटीचेर. सो म्हाका दिसता दीस इज वी आर नॉट ब्लेमींग कित्याक हे 60 वर्सां गेले काँग्रेस हेंच करत आयिल्ली आसा. थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.